मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। कोरोना के प्रभाव से हमारी नमस्कार. मन की बात भी कोरोनाच्या प्रभावान आमची मन की बात लेगीत अस्पृश्य उरूंक ना. हांवें जेन्ना फाटले खेपे तुमचे लागीं मन की बात केल्ली तेन्ना पॅसेंजर ट्रेनी बंद आशिल्ल्यो, बसी बंद आशिल्ल्यो, विमानांय बंद आशिल्लीं. हे खेपेक बरेंच कितें उक्तें जालां. श्रमीक स्पेशल ट्रेनी चलतात, हेर स्पेशल ट्रेनी सुरू जाल्यात. सगळ्यो सावधानतायो बाळगून विमानांय ओडूंक लागल्यात. ल्हव ल्हव उद्देगय सुरू जाल्यात. म्हळ्यार अर्थवेवस्थेचो एक व्हड वांटो आतां चालीक लागला, उक्तो जाला. अशा वेळार आमी अदीक सतर्क रावपाची गरज आसा. 2 फुटाचें अंतर हो नेम आसूं, तोंडाचेर मास्क लावपाची गजाल आसूं, शक्य तितले मेरेन घरांत रावपाचें आसूं, ह्या सगळ्या गजालींक पाळो दिवप, तातूंत मात्तय सदळसाण करूंक जायना. देशांत सगळ्यांच्या सामुहीक यत्नांनी कोरोना आड लढाय खूब मजबुतीन लडटात. जेन्ना आमी संवसारा वाटेन पळयतात तेन्ना आमकां खरेपणी भारतीयांनी जें मेळयलां तें कितलें व्हडलें आसा ताचो अणभव येता. आमची लोकसंख्या चडशा देशां परस कांय पटींनी चड आसा. आमच्या देशांत आव्हानांय तरेतरेचीं आसात. पूण तरी आमच्या देशांत कोरोना तितल्या नेटान पातळूंक ना जितलो संवसारांतल्या हेर देशांनी पातळ्ळा. कोरोनाक लागून जावपी मरणाचो आंकडो लेगीत आमच्या देशांत बरोच उणो आसा. जें लुकसाण जालां ताचें दुख्ख आमकां सगळ्यांक आसा. पूण जें कितें आमी वाटावंक शकल्यात तो नक्कीच देशाचो एकवटीत संकल्प शक्तीचो परिणाम. इतल्या व्हड देशांत दर एका देशवासीन स्वता हे लढायेंत लडपाचें ठामपणान थरयलां. ही पुराय मोहीम पीपल ड्रिवन मोहीम आसा वांगड्यानो. देशवासियांच्या संकल्प शक्ती वांगडा आनीक एक शक्त ह्या लढायेंत आमची सगळ्यांत व्हडली ताकद आसा. ती म्हळ्यार देशवासियांची सेवा शक्त. खरेपणी ह्या महामारीच्या वेळार आमी भारतवासियांनी दाखोवन दिलां तें म्हळ्यार सेवा आनी त्यागाचो आमचो विचार फक्त आमचो आदर्श न्हय, पूण भारताची जिणेची पद्धतच. आनी आमच्या हांगा म्हळाच, सेवा परमो धर्मः. सेवा स्वता भितरूच एक सूख, सेवेंतच संतोष आसा. तुमी पळयलांच आसतलें, दुसऱ्यांची सेवा करपी व्यक्तीचे जिणेंत कसलेंच डिप्रेशन वा ताण केन्नाच दिसना. तिचे जिणेंत, जिविता विशींचे नदरेंत भरपूर आत्मविस्वास, सकारात्मकताय आनी जिवीतपण दर खिणाक दिसता. वांगड्यानो, आमचे डॉक्टर, नर्सिंग स्टाफ, नितळसाण कामगार, पुलीस, मिडियाचे वांगडी हे सगळे जे सेवा करतात तांची चर्चा हांवें कांय फावटी केल्या. मन की बात कार्यावळींत लेगीत हांवें तांचो उल्लेख केला. सेवा करपाक आपणालें सगळें कितें समर्पीत करपी लोकांचो आंकडो असंख्य आसा. अशेंच एक सज्जन म्हळ्यार तामिळनाडूंतले सी. मोहन. सी. मोहन हे मदुराय हांगा एक सलून चलयतात. आपणाल्या कश्टांतल्यान ताणें आपणाल्या धुवेच्या शिक्षणा खातीर 5 लाख रुपयांची बचत केल्ली. पूण तांणी ही पुराय रक्कम ह्या वेळार गरजवंत गरिबांच्या सेवे खातीर खर्चिली. हेच तरेन अगरतलांत गाडो चलोवन जीण सारपी गौतम दास आपणाल्या दिसपट्टे जोडींतले बचतींतल्यान दर दिसा दाळ तांदूळ विकते घेवन गरजवंतांक जेवण दितात. पंजाबच्या पठाणकोट हांगाची एक देख म्हाका सांपडल्या.
हांगा दिव्यांग राजून हेरांचे मजतीन जोडिल्ल्या ल्हानशा गांठवलांतल्यान 3,000 परस चड मास्क तयार करून लोकांक वाटले. राजून ह्या कठीण काळांत लेगीत लागींच 100 घराब्यां खातीर रेशन एकठांय केलां. देशाच्या सगळ्या वाठारांतल्या वुमन सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हळ्यारच बायलांच्या आप मजत पंगडाच्या श्रमाच्यो असंख्य काणयो ह्या दिसांनी आमच्या मुखार येतात. गांवांनी, ल्हान नगरांनी आमच्यो भयणी धुवो हजारांच्या संख्येन मास्क तयार करतात. सगळ्यो सामाजीक संस्थाय ह्या कामांत तांकां सहकार्य करतात. वांगड्यानो, असल्यो कितल्योश्योच देखी दर दिसा दिसतात, आयकूंक येतात. कितलेशेच लोक स्वताय म्हाका नमो ॲप आनी हेर माध्यमां वरवीं आपणाल्या प्रयत्नां विशीं सांगतात. जायते फावटी वेळ कमी आशिल्ल्यान हांव जायत्या लोकांची, जायत्या संघटनांची, जायत्या संस्थांची नांवां घेवपाक पावना. सेवा भावान लोकांची मजत करपी अशा सगळ्या लोकांची हांव तोखणाय करतां, तांचो आदर करतां, तांचें काळजाच्या तळासावन अभिनंदन करतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आनीक एक गजाल जी म्हज्या मनाक लागली ती म्हळ्यार संकश्टाच्या ह्या समयांत इनोव्हेशन सगळे देशवासी गांवांसावन शारां मेरेन, आमच्या ल्हान व्यापारा सावन स्टार्टअपां मेरेन आमच्यो लॅब्स कोरोना आडचे लढायेंत नव्यो नव्यो तरा सोदतात, नवी नवी इनोव्हेशन्स करतात. जशें नाशिकच्या राजेंद्र यादवाची देख भोव तोखणायेची आसा. राजेंद्र बाब नासिकांत सतना गांवांतले शेतकार. आपणाल्या गांवांक कोरोना संक्रमणा पासून वाटावपाक तांणी आपणाल्या ट्रॅक्टराक जोडून एक सॅनिटायझेशन मशीन बसयलां. आनी हें इनोव्हेटीव मशीन खूब प्रभावी तरेन काम करता. हेच तरेन हांव सोशल मिडियांत कांय चित्रां पळयतालों. कांय दुकानदारांनी 2 फुटाच्या अंतरा खातीर दुकानांत व्हड पायपलायन बसयल्यात, जातून एके वाटेन ते वयल्यान सामान घालतात आनी दुसरे वाटेन गिरायक आपणालें सामान घेतात. ह्या काळांत शिक्षणाच्या वाठारांतय कांय तरेकवार इनोव्हेशन्स शिक्षकांनी आनी विद्यार्थ्यांनी मेळून केल्यात. ऑनलायन क्लासीस, व्हिडिओ क्लासीस, त्योवूय वेगवेगळ्या तरांनी इनोव्हेट करतात. कोरोनाच्या वॅक्सिनाचेर आमच्या लॅब्सांनी जें काम जाता ताचेर तर संवसाराची नदर आसा आनी आमच्या सगळ्यांची आसतय बी. कसलीय परिस्थिती बदलूंक इत्साशक्ती वांगडाच बरेचशें इनोव्हेशनाचेर निंबून आसता. हजारांनी वर्सांची मनीस जातीची ही यात्रा सेगीत इनोव्हेशनाचेर इतल्या आधुनीक काळांत पावल्या. देखूनच ह्या महामारीचेर जैत मेळोवंक आमची ही खाशेली इनोव्हेशन्स लेगीत खूब व्हडलो आदार आसा. वांगड्यानो, कोरोना आडच्या लढायेचो हो मार्ग भोवूच लांब आसा. ही एक अशी विपदा जिचो पुराय संवसारा लागीं कसलोय उपचार ना, जिचो हाचे पयलीं कोणाकच अणभव ना. तर अशा वेळार नवी नवी आव्हानां आनी ताका लागून कठीण परिस्थिती आमी अणभवतात. हें संवसारांतल्या दर एका कोरोनान प्रभावीत जाल्ल्या देशांनी जाता आनी देखून भारतय हाचे पासून अस्पर्शी ना. आमच्या देशांतय खंयचोय वर्ग असो ना जो ह्या कठीण परिस्थितींत त्रासांत ना. आनी ह्या संकश्टाचो सगळ्यांत व्हडलो घाय कोणाकय जाला आसत जाल्यार तो आमचे गरीब वावराडे, श्रमीक वर्गाक जाला. तांचे त्रास, तांचे दुख्ख, तांची पिडा उतरांनी सांगूंक जावची ना. आमचे मदीं असो कोण आसतलो जो तांचे आनी तांच्या कुटुंबाचे त्रास अणभवना? आमी सगळे मेळून हे त्रास, ही पिडा वांटून घेवपाचो यत्न करतात. पुराय देश यत्न करता. आमचे रेल्वेंतले वांगडी दीस रात कश्ट करतात. जे तरेन रेल्वेचे कर्मचारी आयज कामाक लागल्यात तेय बी एके तरेन फुडले पंक्तींतले कोरोना वॉरियर्सच.
लाखांनी श्रमिकांक ट्रेनींनी बसींनी सुरक्षीत तरेन व्हरप, तांच्या खावपा पिवपाची चिंता करप, दर एका जिल्ह्यांत क्वॉरंटायन केंद्राची वेवस्था करप, सगळ्यांची टेस्टिंग, चॅकअप, उपचाराची वेवस्था करप, ही सगळीं कामां सेगीत चल्ल्यात आनी व्हडा प्रमाणांत चल्ल्यात. पूण वांगड्यानो, जो देखाव आयज आमी पळयतात ताका लागून देशाक भूतकाळांत जें कितें जालां तें समजून घेवंक आनी फुडारा खातीर शिकपाची संदय आमकां मेळ्ळ्या. आयज आमच्या श्रमिकांच्या त्रासांत आमी देशाच्या उदेंतेच्या वाठाराची पिडा पळोवंक शकतात. ज्या उदेंत वाठारांत देशाचें ग्रोथ इंजीन जावपाची तांक आसा, त्या उदेंत वाठाराचो विकास जावप खूबच गरजेचें. उदेंत भारताच्या विकासानच देशाचो संतुलीत अर्थीक विकास जावप शक्य आसा. देशान जेन्ना म्हाका सेवा करपाची संद दिला तेन्नाच्यान हांवें उदेंत भारताच्या विकासाक प्राथमिकताय दिल्या. म्हाका खोस भोगता ती म्हळ्यार सरिल्ल्या वर्सांनी हे दिकेन जायतें कितें जालां आनी आतां प्रवासी स्थलांतरीत वावराड्यांक पळयतकीच जायतीं नवीं पावलां उबारप गरजेचें जालां आनी आमी सेगीत त्या दिकेन फुडें पावलां मारतात. जशें खंय श्रमिकांचें स्कील मॅपींग करपाचें काम चल्लां, खंय स्टार्टअप्स ह्या कामांत लागल्यात, खंय मायग्रेशन कमिशन घडोवपाची गजाल चल्ल्या. हाचे भायर केंद्र सरकारान आतां जे निर्णय घेतल्यात ताका लागून गांवांनी रोजगार, आपरोजगार, ल्हान उद्देगा संबंदीत जायत्यो शक्यतायो उक्त्यो जाल्यात. हे निर्णय ही परिस्थिती सुटावी करपा खातीर आसात. आत्मनिर्भर भारता खातीर आसात. जर आमचे गांव आत्मनिर्भर आशिल्ले, आमची नगरां, आमचे जिल्हे, आमची राज्यां आत्मनिर्भर आशिल्लीं जाल्यार जायत्यो समस्या जे रूप घेवन त्यो आमच्या मुखार उब्यो आसात ते रूप ते घेवच्यो नाशिल्ल्यो. पूण काळखांतल्यान उजवाडा कडेन वचप हो मनीस स्वभाव. सगळ्या आव्हानां मदीं म्हाका धादोसकाय भोगता ती म्हळ्यार आत्मनिर्भर भारताचेर आयज देशांत व्यापक अशें मंथन सुरू जालां. लोकांनी आतां तें आपणालें अभियान अशें करपाक सुरवात केला. ह्या मिशनाचें फुडारपण देशवासी आपणाल्या हातांत घेतात. जायत्या लोकांनी अशेंय सांगलां तें म्हळ्यार तांणी जें जें सामान तांच्या तांच्या वाठारांत तयार करतात तांची एक पुराय वळेरी केल्या. हे लोक आतां लोकल प्रॉडक्ट्स विकते घेतात आनी वोकल फॉर लोकल प्रमोटूय करतात. मेक इन इंडियाक प्रोत्साहन मेळचें हाचे खातीर सगळे आपापलो संकल्प सांगतात. बिहारचे आमचे एक वांगडी श्री हिमांशू हांणी म्हाका नमो ॲपाचेर बरयलां. ते एक असो दीस पळोवंक सोदतात जेन्ना भारत विदेशांतल्यान जावपी आयात उण्यांत उणी करूंक शकत. मागीर ती पेट्रोल डिझलाची आयात आसूं, इलेक्ट्रॉनीक वस्तूंची आयात आसूं, युरियाची आयात आसूं वा मागीर खावपाच्या तेलाची आयात आसूं. हांव तांच्यो भावना समजतां. आमच्या देशांत कितल्योश्योच अश्यो वस्तू भायल्यान येतात जांचेर आमच्या प्रामाणीक टॅक्स पेयर्सांचो पयसो खर्च जाता, जांचो विकल्प आमी सोंपेपणी भारतांत तयार करूंक शकतात. आसामच्या सुदीपान म्हाका बरयलां. ते बायलांनी तयार केल्ले थळावे बांबूच्या वस्तूंचो वेपार करतात आनी तांणी थारायलां येवपी 2 वर्सांत ते आपणाले बांबू प्रॉडक्ट्सांचो एक ग्लोबल ब्रँड तयार करतले. आत्मनिर्भर भारत अभियान ह्या दशकांत देशाक नवे उंचायेचेर पावयतलें हाचो म्हाका पुराय भरवसो आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कोरोना संकश्टाच्या ह्या काळांत म्हजे संवसारांतल्या जायत्या फुडाऱ्यां कडेन उलोवप जाता. पूण हांव एक सिक्रेट नक्कीच आयज सांगूंक सोदतां. संवसारांतल्या जायत्या फुडाऱ्यां लागीं म्हजें उलोवप जाता तेन्ना हांवें पळयलां
ह्या दिसांनी तांचो ओढो योग आनी आयुर्वेदाच्या संबंदात आसता. कांय फुडाऱ्यांनी म्हाका विचारलें, कोरोनाच्या ह्या काळांत योग आनी आयुर्वेद कशें मजत करूंक शकता? वांगड्यानो, आंतरराष्ट्रीय योग दीस रोखडोच येवपाचो आसा. योग जसो जसो लोकांच्या जिविता लागीं संबंदीत जाता, लोकां मदीं आपणाल्या भलायके विशीं जागरूकताय सेगीत वाडत आसा. आतां कोरोनाच्या संकश्ट काळांतय हॉलिवूडच्यान हरिद्वार मेरेन घरांत रावतना लोक योगाचेर भोवूच गंभीरतायेन लक्ष दितात म्हणपाचें दिसपाक आयलां. दर एक सुवातींनी लोक योग आनी ताचे वांगडाच आयुर्वेदा विशीं आनीक चड जाणा जावन तो आपणावंक सोदतात. जायते लोक जांणी केन्नाच योगच करूंक ना ते एक तर ऑनलायन योग क्लासी लागीं संबंदीत जाल्यात वा मागीर ऑनलायन व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान योगा शिकतात. खरें म्हळ्यार योग कम्युनिटी, इम्युनिटी आनी युनिटी सगळ्या खातीर बरो. वांगड्यानो, कोरोना संकश्टाच्या ह्या काळांत योग आयज हे खातीरय चड म्हत्वाचो, कारण हो व्हायरस आमच्या रेस्पिरेटरी सिस्टमाक सगळ्यांत चड प्रभावीत करता. योगांत तर रेस्पिरेटरी सिस्टम घटमूट करपी जायत्या तरांचे प्राणायाम आसात, जांचो परिणाम आमी बऱ्याच काळा सावन पळयत आयल्यात. हे टायम टेस्टेड टेक्निक्स आसात, जांचे स्वताचे वेगळें अशें म्हत्व आसा. कपालभाती आनी अनुलोम विलोम प्राणायामाची चडशा लोकांक वळख आसतलीच. पूण भस्त्रिका, शीतली, भ्रामरी अशेंय कांय प्राणायामाचे प्रकार आसात, जांचे जायते लाव आसात. तसो तुमच्या जिवितांत योगाक प्रोत्साहन दिवंक आयुष मंत्रालयान लेगीत हे फावटी एक वेगळोच प्रयोग केला. आयुष मंत्रालयान माय लायफ माय योग नांवान आंतरराष्ट्रीय व्हिडिओ ब्लॉगाची सर्त सुरू केल्या. भारतच न्हय, पुराय संवसारांतले लोक हे सर्तींत वांटो घेवंक शकतात. हातूंत वांटो घेवंक तुमकां तुमचो स्वताचो एक 3 मिनटांचो व्हिडिओ करून तो अपलोड करचो पडटलो. ह्या व्हिडिओंत तुमी जो योग वा आसन करतात ते करतना दाखोवंक जाय आनी योगाक लागून तुमचे जिणेंत जो बदल आयला ताचे विशीं सांगूंक जाय. म्हजी तुमचे लागीं विनवणी आसा, तुमी सगळ्यांनी हे सर्तींत मुजरत वांटो घेवचो आनी हे नवे तरेन आंतरराष्ट्रीय योग दिसांत तुमी वांटेकार जावचें. वांगड्यानो, आमच्या देशांत करोडांनी गरीब दशकांनी एका व्हडा हुस्क्यांत जियेतात. जर बरें ना जालें जाल्यार कितें जातलें? आपणाचेर उपचार करचो काय कुटुंबा खातीर जेवणाचो हुस्को करचो? हो हुस्को समजून तो पयस करपा खातीर लागींच 1.5 वर्सां पयलीं आयुश्यमान भारत ही येवजण सुरू केल्ली. कांय दिसां पयलीं आयुश्यमान भारत येवजणेच्या लावार्थ्यांचो आंकडो 1 कोटी परस चड जाला. 1 कोटा परस चड पिडेस्त म्हळ्यार देशांतल्या 1 कोटा परस चड कुटुंबांची सेवा जाल्या. 1 कोटा परस चड पिडेस्त हाचो अर्थ कितें जाता खबर आसा? 1 कोटा परस चड पिडेस्त म्हळ्यार नॉर्वे सारको देश, सिंगापूर सारको देश तांची जी टोटल लोकसंख्या आसा ताच्या परस 2 लोकांक मुफ्त उपचार दिला. जर गरिबांक हॉस्पिटलांत भरती जाल्या उपरांत उपचारा खातीर पयशे दिवचे पडत, तांचो मुफ्त उपचार जावंक नासत, तर तांकां अदमासान लागींच 14,000 कोटी रुपया परसय चड पयशे आपणाल्या बोल्सांतल्यान खर्च करचे पडटा आशिल्ले. आयुश्यमान भारत येवजणेन गरिबांचे पयशे खर्च जावपा पासून वाटयल्यात. हांव आयुश्यमान भारत येवजणेच्या सगळ्या लावार्थ्यां वांगडाच पिडेस्तांचेर उपचार करपी सगळे डॉक्टर, नर्सी आनी मेडिकल स्टाफाकूय परबीं भेटयतां. आयुश्यमान भारत येवजणेचें एक व्हड खाशेलेपण म्हळ्यार पोर्टेबिलिटीची सुविधा आसा.
पोर्टेबिलिटीन देशाक एकवटाच्या रंगात रंगोवपाक मजत केल्या. म्हळ्यार बिहाराचो कोणूय गरीब ताका जाय जाल्यार कर्नाटकांतय ताका तीच सुविधा मेळटली जी ताका आपणाल्या राज्यांत मेळटा. अशेच तरेन महाराष्ट्रांतलो कोणूय गरीब जाय जाल्यार ताका उपचाराची तीच सुविधा तामिळनाडूंत मेळटा. ह्या येवजणेक लागून खंयच्याय वाठारांतलो जंय भलायकेची वेवस्था दुबळी आसा थंयच्या गरीबाक देशांतल्या खंयच्याय कोनशांत उत्तम उपचार करपाची सुविधा मेळटा. वांगड्यानो, तुमकां अजाप जातलें, ह्या 1 करोड लावार्थ्यां मदले 80% लावार्थी देशाच्या गांवगिऱ्या वाठारांतले आसात. तातूंतय लागींच 50% लावार्थी आमच्यो आवय भयणी आनी धुवो आसात. ह्या लावार्थ्यां मदीं चडशे लोकांक अशा तरेची दुयेंसां जाल्ली जांचो उपचार सामान्य वखदांनी करप शक्य नाशिल्लो. तातूंत 70% लोकांची सर्जरी केली. तुमी अदमास लावंक शकतात कितल्या व्हड त्रासांतल्यान ह्या लोकांक मुक्ती मेळ्ळ्या. मणिपूरच्या चुरा चांदपुरांत 6 वर्साचो भुरगो कॅलेन्संग ताकाय हेच तरेन आयुश्मान येवजणेन नवें जिवीत दिलां. कॅलेन्सांग हाका इतले ल्हान पिरायेंत मेंदवाची गंभीर अशी पिडा जाल्ली. ह्या भुरग्याचो बापूय दिसवड्याचो कामगार आनी आवय विणपाचें काम करता. अशे स्थितींत भुरग्याचेर उपचार करप भोव कठीण. पूण आयुश्मान भारत येवजणेक लागून आतां तांच्या पुताचेर मुफ्त उपचार जालो. काय अशेच तरेचो अणभव पुदुचेरीच्या अमुर्था वल्लीचोय. तिचे खातीरय आयुश्मान भारत येवजण संकटमोचक जावन आयली. अमुर्था वल्लीच्या घोवाक हार्ट एटॅकान मरण आयिल्लें. तिचो 27 वर्सांचो पूत जिवा हाकाय हार्टाचें दुयेंस आशिल्लें. दोतोरांनी जिवाक सर्जरीचो सल्लो दिल्लो. पूण दिसवड्याचो वावर करपी जिवा खातीर आपणाल्या खर्चान इतलें व्हडलें ऑपरेशन करप शक्य नाशिल्लें. पूण अमुर्था वल्लीन आपणाल्या पुताचें आयुश्मान भारत येवजणेंत रजिस्ट्रेशन केलें आनी 9 दिसां उपरांत जिवाच्या हार्टाची सर्जरी जाली. वांगड्यानो, हांवें तुमचे लागीं फक्त 3-4 घडणुकांचोच उल्लेख केला. आयुश्मान भारत येवजणे लागीं अश्यो 1 करोडा परस चड काणयो जोडल्यात. ह्यो काणयो जित्या जिव्या मनशाच्योच आसात. दुख्ख, त्रास हाचे पासून मुक्त जाल्ल्या आमच्या घरच्यांच्योय आसात. तुमचे लागीं म्हजो आग्रो आसा. केन्नाय वेळ मेळ्ळ्यार अशे व्यक्ती लागीं मुजरत उलयात जिणें आयुश्मान भारत येवजणे खाला स्वताचो उपचार करून घेतला. तुमकां दिसतलें, जेन्ना एक गरीब दुयेंसांतल्यान भायर सरता तेन्ना ताचे मदीं गरिबी कडेन लडपाची तांक दिसूंक लागता. आनी हांव आमच्या देशाच्या प्रामाणीक टॅक्स पेयरांक सांगूंक सोदतां, आयुश्मान भारत येवजणे खाला ज्या गरिबांचो मुफ्त उपचार जाला, तांचे जिणेंत जें सूख आयलां, धादोसकाय मेळ्ळ्या, त्या पुण्याचे खरे हक्कदार तुमीय आसात. आमचो प्रामाणीक टॅक्स पेयर लेगीत ह्या पुण्याचो हक्कदार आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, एके वटेन आमी म्हामारी लागीं लडटात, जाल्यार दुसरे वटेन आमकां हालींच उदेंत भारताच्या कांय वाठारांनी सैमीक विपदेक तोंड दिवचें पडलां. फाटल्या कांय सप्तकांनी आमी अस्तंत बंगाल आनी ओडिशांत सुपर सायक्लोन उंफानाचें तांडव पळयलें. ह्या मोडान जायतीं घरां भुंयभरवण केली. शेतकऱ्यांचें खूब लुकसाण जालें. परिस्थितीचो आढावो घेवंक हांव फाटल्या सप्तकांत ओडिशांत आनी अस्तंत बंगालांत गेल्लों. अस्तंत बंगाल आनी ओडिशाच्या लोकांनी जे हिकमतीन आनी शूरतायेन परिस्थितीक तोंड दिलां तें तुस्त करपा सारकें. संकश्टाच्या ह्या काळांत
देशूय सगळे तरेन थंयच्या लोकांच्या वांगडा उबो आसा. वांगड्यानो, एके वाटेन जंय उदेंत भारत मोडाक लागून आयिल्ले विपदेक तोंड दिता थंयच दुसरे वटेन देशाचे कांय भाग लोकस्ट वा टोळांच्या हल्ल्यांनी प्रभावीत जाल्यात. ह्या हल्ल्यांनी आमकां परतून एक फावट उगडास करून दिला. एक ल्हानसोच जीव कितलें लुकसाण करता. टोळधाड कितलेशेच दीस मेरेन चलता. भोव व्हड वाठाराचेर ताचो प्रभाव पडटा. भारत सरकार जावं, राज्य सरकारां जावं, शेती विभाग जावं, प्रशासन लेगीत ह्या संकटाच्या लुकसाणा पासून वाचपा खातीर शेतकाऱ्यांची मजत करूंक आधुनीक साधनांचोय उपयोग करता. नव्या नव्या सोदा कडेनय लक्ष दिता. आनी म्हाका विस्वास आसा आमी सगळे मेळून आमच्या शेती वाठाराचेर जें हें संकश्ट आयलां ताकाय फुडो करतले आनी जायते वाटायतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कांय दिसा उपरांत 5 जुनाक पुराय संवसार विश्व पर्यावरण दीस मनयतलो. विश्व पर्यावरण दिसा निमतान ह्या वर्साची थीम खाशेलेपणान म्हत्वाची आसा. लॉकडावनाक लागून फाटल्या कांय सप्तकांनी जिविताचो वेग मातसो सवका नक्कीच जाला. पूण हाका लागून आमकां आमचे भोंवतणेचे सैमाची समृद्ध विविधताय, जैव विविधताय लागींच्यान पळोवपाची संद मेळ्ळ्या. आयज कितलीशींच अशीं सुकणीं जीं प्रदुशण आनी बोवाळाक लागून नदरे भायरी जाल्यात, वर्सां उपरांत तांचो आवाज लोक आपणाल्या घरांनी आयकतात. जायते कडल्यान जनावरां मुक्तपणान भोंवपाच्यो खबरोय येतात. म्हजे भशेन तुमी सोशल मिडियांत ह्यो गजाली पळयल्याच आसतल्यो, वाचल्याय आसतल्यो. खूब लोक सांगतात, बरयतात, फोटो शॅर करतात ते आपणाल्या घरा पासून पयस पयस आशिल्ले दोंगर पळोवंक शकतात. पयस पयसुल्ल्यान कितेंय लासता ताचो उजवाड पळोवंक शकतात. ही चित्रां पळोवन कांय लोकांच्या मनांत हो विचार आयला आसतलो, कितें आमी हे देखावे अशेंच दवरूंक शकतले? ह्या चित्रांनी लोकांक सैमा खातीर कितेंय करपाची प्रेरणा दिल्या. न्हंयो सदांच नितळ उरच्यो, सुकणीं संवादाकय उक्तेपणान जेवपाचो हक्क मेळचो, मळबय नितळ जावचें, ताचे खातीर आमी सैमा वांगडा ताळमेळ घालून जीण जियेवपाची प्रेरणा घेवंक शकतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमी परत परत आयकतात, उदक हेंच जीवन, जल है तो कल है. उदक आसल्यार फाल्यांचो दीस आसा, पूण उदका लागीं आमची जापसालदारकीय आसा. पावसाचें उदक तें आमी वाटोवंक जाय. एक एक थेंब लेगीत वाटोवंक जाय. गांवांनी पावसाचें उदक आमी कशें वाटावचें? पारंपारीक अशे भोव सरळ उपाय आसात. ह्या सरळ उपायांनी लेगीत आमी उदक आडावंक शकतात. 5 दीस 7 दीस लेगीत जर उदक आडावन उरलें जाल्यार धर्तरी मातयेची तान भागतली. उदक परतें जमनींत वतलें. तेंच उदक जिणेची शक्ती जातलें आनी हे खातीर ह्या पावसाळ्यांत आमचो यत्न आसूंक जाय तो म्हळ्यार आनीक उदक वाटावचें, उदक संरक्षीत करचें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नितळ पर्यावरण थेट आमची जीण, आमच्या भुरग्यांच्या फुडारांचो विशय आसा. देखून आमी वैयक्तीक पांवड्यार हाची चिंता करची पडटली. म्हजी तुमकां विनवणी आसा, ह्या पर्यावरण दिसा कांय झाडां मुजरत लावची आनी सैमाचे सेवे खातीर असलो कसलोय संकल्प करचो जाका लागून सैमा वांगडा दर दिसा तुमचें नातें तिगून उरचें. हय, गरमी वाडटा, देखून सवण्या खातीर उदकाची तरतूद करपाकय विसरूं नाकात. वांगड्यानो, आमकां सगळ्यांक ही गजाल मतींत दवरची पडटली, ती म्हळ्यार इतले कठीण तपस्ये उपरांत, इतल्या त्रासा उपरांत देशान जे तरेन स्थिती सांबाळ्ळ्या ती इबाडूंक दिवंक फावना. आमी ही लढाय दुबळी करूंक दिवंक फावना.
आमी बेपरवाय जावचे, सावधानताय सोडून दिवची हो ताचो विकल्प न्हय. कोरोना आडची लढाय आतांय तितलीच गंभीर आसा. तुमकां तुमच्या घरच्यांक कोरोना कडल्यान आतांय तितलोच गंभीर धोको आसूं येता. आमकां दर एका मनशाची जीण वाटावपाची आसा. देखून 2 फुटांचें अंतर, तोंडाचेर मास्क, हात धुवप ह्यो सगळ्यो चत्रायो आमी मुजरत दवरल्यात. ह्या विस्वासा वांगडा तुमचे उत्तम भलायके खातीर म्हज्यो काळजांथावन शुभेच्छा. फुडल्या म्हयन्यांत परतून एक फावट मन की बात जायते नवे विशय घेवन नक्कीच करतले. धन्यवाद. अगले महीने फिर एक बार मन की बात अनेक नए विषयों के साथ जरूर करेंगे. धन्यवाद.